बदलत्या हवामानाचो प्रभाव गोंयांतल्या काजू उत्पादनाचेर दिसपाक लागला। अंदू काजू उत्पादनात उणाव जाल्ल्यान काजू फेणीच्या उत्पादनाचेर बरोच परिणाम जाला। पारंपारीक शेतकारांचेर आकांत येयला। हवामान बदल आनी मजुरांच्या उणावाक लागून ह्या शेतकारांक भोव लुकसाण जावपाक लागला। पळयात महेश गोवेकाराचो खासा रिपोर्ट। गोंयान फेणी काडप तसो उर्राक करप आनी काजीचो जो हे आसा तो पारंपारीक असो बिझनस लोकांचो खुबशा गांवांनी हेचेरूच पयलीं तांचे पोटा पाण्याची वेवस्था जाताली। पूण आतांच्या वर्सांनी जे कॉन्क्रिटीकरण जाला तशेंच प्रोजेक्ट येता गांवांनी ताका लागून पॉल्युशन हे जे प्लांटेशन ह्या वर्सांनी आमी पळयता की खुबशे कमी जायत रावला। ह्या वर्सा बी तेचो इफेक्ट जे काजी करतात तांचेर जाल्लो आसा आनी जे पयलीं भाटी लायताले ते 5 अश्यो 4-5 अश्यो भाटयो लायताले त्यांचे प्रमाण आता एकाचेर येयल्लें आसा आनी गांवान एक 4 जाण जो बिझनस करताले पयलीं ते आता 2 जाण दर एकटो उरलेलो आसा। अशी परिस्थिती सगळेच कडेन आसा, कित्याक तर जी जागा आसा ती कमी कमी जायत रावल्या आनी काजींचे प्लांटेशन आता कमी जाला आनी काजी असल्या शिवाय जे भाटी लायता तांकांय बी उर्राक दर फेणी काडपाक मेळची ना, कित्याक काजी ह्यो जावपाकूच जाय तेन्नाच तांचो बिझनस चलतलो। पूण आतां अशें जाला की परिस्थिती सामकी बिकट जाल्लेली आसा आनी अशें कळ्ळां की गोंयानूच काम करपाक हे जे लेबर आसता ते मेळनात, तांकां भायरसून ओडिसा तशेंच यूपीचे बिहारी अशें हाडचें पडटा आनी तांकां तेंची सगळी वेवस्था तांकां करची पडटा। पूण आतां अशें जालां की आमी म्हणटात की जी येणावळ येवपाक जाय ती सगळी लेबरांकूच घालची पडटा आनी तेंच्या हातीन कांयच उरना। कितको सुद्दां जागो आसलो जाल्यार तांकां जे पयलीं फायदो मेळटालो तो मेळना। आमी हे पारंपारीक हो आमचो धंदो काजूचो उर्राक काडपाचें जवळ जवळ म्हाज्या बापायच्या पासून चालू आसा तें म्हणजे 70 वर्सां जाय दिली आनी पयलीं कशें काजी खूब आनी ज्यो आमची भाटी लायताल्यो ते जवळ जवळ 3 तरी आमी लायताल्यो सुरा काडपाक। पूण तें आतां प्रमाण कमी जाला, फक्त एकाचेर येयलां। तें बीन फुडें तें जातलें काय तो प्रश्न आहा, कित्याक काजीचो कस आहा ज्यो काजी उत्पन्न काडून काडून तें कमी जालो जमनीचो। जमीन कमी जाल्ल्या, खंय कोण घरां बांदता आनी कितें करता, इंडस्ट्री येयल्ली आसा म्हणून तो एक प्रश्न आहा हितून। दुसरें अवकाळी जो पावस पडटा पळय तितूनय हे पीक कमी जाता आनी आतां समस्या लेबर समस्या। पयलीं आमी फॅमिली आसली सगळीं वावुरतालीं 6-7 जाण 8 जाण, पूण आतां तशें ना। आतां खंयचे तरी ओडिसाचे मानाय आनी खंयचे हाडून हांगा तांकां काम करचें पडटा। पूण यंदा ते पीक कमी आसल्या कारणान आतां आमी जे वयर साफ सफाई केली वयर भाटान थोडी, पूण त्या नंतर पिकाचो काय हें पत्तो ना आनी जो आतां आमचे लेबर 1-2 जाण आमी म्हणटा घरा वयता, कित्याक हांगा आमकां काम नाल्या आनी अशा पद्दतीन अंदू जे पीक आसा तें खूब कमी जाल्लें आसा। आनी दुसरें म्हणल्यार जो सिजन आहा पळय ही भिण्णां आंबो जावं काज अशें कितें तें खूब कमी जालां आनी काम कर हे जो सिजन जो धंदो करता जाल्यार म्हाका कोताक पडना, कित्याक तेंचो जवळ 700-800 दुसरे आनी कितें बाकीचो खर्च हितून कोताक पडना। फुडें जो धंदो जातलो काय ना जातलो तें आमी सांगूंक शकना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी।